आमी वो बंदारा घालना थी आसा त्या उदकान भितर एक पंप घालतले जॅकवेल म्हणटा ती टॅक्नोलॉजीन ते हातूंतल्यान उदक ड्रॉ करतले आनी ते मागीर व्हरतले आडावन करनात. सो हे प्रोजेक्टान भितर तांकां विरोध आसपाक जायना अशें मुख्यमंत्र्यान तांचे मुखार मांडलें. जॅकवेल जे म्हणटा तेणी सांगला की जो तेंचो इंजिनियर येवन ते सायटीर धाडटले, जर दुसरी खंयची सायट जर आयडेंटिफाय करतले, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी लोकांक जर मान्यताय दिले जाल्यारच ते पंपींग स्टेशनाचेर मुखार वयतले. ना जाल्यार जर लोकांनी जर तेजेर जर विरोध केलो जाल्यार तो पंपींग स्टेशन जावचें ना. संगमेश्वर तुमची एरिया आसा न्हू संगमेश्वर, कारण ताका लागून बी तुमी येयल्ले न्ही. म्हाका एक थोडोसो पार्ट लागता. आतां पर्यंत जी नेगोशिएशन चलतालीं आज मुख्यमंत्र्यान आनी आमचे पार्टी अध्यक्ष दामूभाई तशेंच आमचे विनय तेंडुलकर, सुभाष शिरोडकर, हांव ह्या सगळ्यांनीच एक मिटींग घेतली की खंय तरी आमकां दोनी वटच्यान सामंजस्यपणान ही भुमिका काडपाक जाय. विशय असो आसा की आमचे कांय भागां भितर उदक पिवपाचें मेळना आनी ह्या उदकाची अवेलेबिलिटी खंयच्यान आसा तर हांगा ह्या जो आतां निवडलेलो आसा स्पॉट आसा तातूंतल्यान उदक ड्रॉ करपाचें. तांचे लोकांचे आमचे आंदोलन करता पळय न्ही, तांची भुमिका अशी आशिल्ली की हांगा जर बराज घाली, बंदारा घालो जाल्यार उदकाचो लेवल वाडटलो, आमच्या घरा पर्यंत पावतले, देवूळ बुडटलें आनी खंय शेती भाती हातून बुडटली. आयज तातूंत भितर एक समीट जालो कितें, आमी वो बंदारा घालना थी आतां आसा तोच उदकाचो लेवल मेंटेन जातलो. आसा त्या उदकान भितर एक पंप घालतले जॅकवेल म्हणटा ती टॅक्नोलॉजीन ते हातूंतल्यान उदक ड्रॉ करतले आनी ते मागीर व्हरतले. उदकाचो फ्लो एक इंचूय वाडचो ना, कारण तातूंत भितर कांय ना, हें जालें जर जाय जाल्यार ड्रॉ करता तातूंतल्यान, आडावन करनात. सो हे प्रोजेक्टान भितर तांकां विरोध आसपाक जायना अशें मुख्यमंत्र्यान तांचे मुखार मांडलें. सो आतां तांणी म्हणलेलें आसा की आमी परत एक फावटी वचून हें करतात की जर हांगा बुडना आनी कोणाक कसलो त्रास जायना, कोणाचेंच घर बुडना आनीक 1 फूट पसून उदक ह्या हातूंतल्यान बंदारा ना. प्रोजेक्टान भितर कितें आशिल्लें, एक बंदारा आशिल्लो, दोनी वटच्यान रिटेनिंग वॉल आशिल्ल्यो की गांवां भितर तें उदक पावपा जायना म्हणून तें वयर काडपाचें. तांचें हें आशिल्लें की रिटेनिंग वॉल आसा त्यो तुमी थोडेशे बांदतले, ताजे वयरय उदक येवपाक शकता, तेन्ना कितें जातलें. आनी आमकां रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें. बरें, रिटेनिंग वॉल नाका म्हणलें, तें काडलें. बंदारा नाका, बराज नाका, तेंय काडलें. उदकाचो लेवल वाडचो ना. आसा त्या उदकाकच भितर जितको पंप डीप जाता जॅकवेलांतल्यान तितकें उदक ड्रॉ करतले आनी ते हातून करतले. ही एक रास्त भुमिका तांचे मुखार दवरली आसा. सो ताणें म्हणलां की आमी परत एक फावटी ताजेर विचार करतले आनी परत येतले. सुभाष बाबा, हो जॅकवेल पंप म्हणून घालता तो कोणाक उदक खातीर तें? हें उदक आसा, रिक्वायरमेंट आसा, एक थोडीशी सावर्डे आतां आमचे हें आसा न्ही WRD मिनिस्टरान तांणी असेसमेंट केल्लो आसा की तांकां 5 MLD सावर्डे पंचायतीक 5 MLD तांकां हाजे इरिगेशना खातीर 10 MLD जालो आनी एक 20 MLD ड्रॉ करून तो शिरोडा आनी पंचवाडी त्या सायडीच्यान व्हरपाचो अशें प्रोजेक्ट आसा. ओके. आनी आज तांचो 44 डे आशिल्लो जो एजिटेशन बसलो, आज तांची काबार जावपाची कितें संभावना आसा हें एजिटेशन? आतां हें ते वचून लार्ज हाजे बरोबर करतले की म्हजे कोतान जर ते प्रश्न मिटपा जाय. प्रश्न आशिल्लो की तांचे बुडटलो म्हणून न्ही, बंदारा नाका. प्रश्न आसा तो बंदारा नाका, आतां बंदारा ना. आसा त्या उदकान भितर जर पंप घालून उदक ड्रॉ केलें जर जायत, कोणाक भंय ना न्ही, हातून भितर भंय खंय आहा? एग्री जाल्या ते आतां ते म्हणटा की आमकां आमचे बाकीचे जे लोक आहा न्ही तांकां विचारून निर्णय घेता म्हणून. सो प्रोजेक्ट स्क्रॅप असो म्हणून शकना न्हू? प्रोजेक्ट स्क्रॅप न्ही, तांची मागणी मान्य जाल्यो. तांचे जे भंय आशिल्लो, तांकां जी एंग्जायटी आशिल्ली, फियर आशिल्लो तो मान्य जालो न्ही. म्हणजे आतां लोकांक आनी विरोध करपाचो म्हाका दिसना की विशय कितें उरला हातून. जेन्ना तांचो विशय कितें आशिल्लो की बंदारा घालतकच उदकाचो लेवल वयर वतलो, आमची घर बुडटली, आमची भाटां बुडटली, आमचो देव बुडटलो, आयज तो विशयच ना. म्हणटकच मागणी पूर्ण केली, मागण्यो पूर्ण केल्यो, ते जिखले. एक्चुअली हें आंदोलन आतां मिटपा जाय. हे जिखले म्हणटा, पूण हे तोंडी सगळें आश्वासन अशें नोटिफिकेशन बीन काडटले काय म्हणून हाजे फुडें बंदारा येवपाचो ना म्हणून तें नोटिफिकेशन आयज ताजो इस्टिमेट्स येतले ते तशेंच वतले आनी CMान सांगलें आसा तांकां हाजे वयर कांय ना. आमचो जो रिक्वायरमेंट आसा तो रिक्वायरमेंट एखादे वेळ ताजे फुडें आसा जर जाय जाल्यार पसून तो मुखार वचचें ना. अशें ना की केन्नाय फुडें रिक्वायरमेंट वाडलो जाल्यार आमी कितें आनी कितें स्टेप घेतले.
आनी कितें स्टेप घेतले जर जायत त्या वेळार ते येवपाक शकता न्ही. आयज जे आंदोलन करता ते परत करपाक शकना तर ते हय जेन्ना परत एखादी वेळ असो अटेम्प्ट जालो सरकाराचो की हांगा आतां बंदारा घालया जाल्यार तो परत येवपाक शकचे ना ते आडायतलेच न्ही. सो तेन्ना हांवें तरी सांगलां तेन्ना हांवूय येतलो तुमचे बरोबर की आमी आयज उतर कमिटमेंट केला सरकारा मुखार आनी तो जर कमिटमेंट ताजे नंतर आनी कोणी हालयता जाल्यार हांवें सांगलां की हांव येता तुमचे बरोबर. सुभाष बाबू हे एज्युटेशना बीन म्हणटा ती कित्याक लागून अशें तुमी जाता? एज्युटेशन म्हणटा ते लोकांक एक फियर आसता, कांय गोश्टी तांकां क्लियर नासतात, कांय गोश्टी एखादे वेळ तांकां भंय आसता आनी तो भंय खरोय आसता. आयज भंय आसलो हांवूय म्हणनाशिल्लो की ते पयलीं बराज घाले किंवा बंदार घालो ते बुडटले अशें नाशिल्लें, पूण तरी आसतना तोही संभावना आसा ती काडून उडयली. एखादे वेळ कांय मातशें पसून कितें जालें आतां एब्सल्युटली क्लियर जाला की हातूंत भितर कोणाक भंय ना. मिनिस्टर, व्हॉट इज युअर से ऑन कुलचरे सेक्स स्कॅन्डल? नो मिटिंग ऐकल्या मी मिराबाग. कितें जालां, डिसिजन कितें जालां आतां? एक तांची लॉंग पेंडींग हें आशिल्लें तोपर्यंत म्हाकाय तें मेळ्ळें मुख्यमंत्र्या कडेन बरोबर सगळे मिनिस्टर आमदार ते आनी तांचे 5 जाण हे सगळे बसून डिस्कशन जालें आनी ज्या त्या वेळार आमी म्हणिल्लें की काही प्रमाणात लोकांक जाय तें जातलें, त्याच बरोबर लोकांक उदकय बीन जाय हे सगळे हातूंत की तांकां दिला प्रपोजल म्हणजे उलयला तांचे कडेन की तांकां हे सगळे तांच्या लोकां कडेन वेवस्थीतपणे ते सगळे मेळून ते मांडून तो गिव एंड टेक म्हणटा तशें ती बरेज आसा ती बरेज आमी घालनात, हेंय घालनात, रिटेनिंग वॉल ते घालनात आनी जॅक वेल टायपान जे बांयक उदक मारून ते सगळे पंप करून वयर व्हरून ते लोकां खातीर दिवपाक स्क्रॅप बाबतीत काय डिसिजन जावंक ना, ते स्क्रॅप मागतले करपाक ते शब्द हें करनाका हातूंत भितर की उदक आसा लोकांक जाय ते लोकांक खंय सगळें मेळपा लागून एक सिस्टम आसा जॅकवेल म्हणून ते मारतात ते उदक सगळें भरता. इतलें उदक भरना मेळ्ळी 100 उदक उठटा आनी सगळें दर्यान वता. व्हडले बरे बरे सायंटिस्ट एनवायरमेंटलिस्ट सगळे आमकां प्रत्येक वेळाचेर सांगतात, नोट्स दितात की उदक आसा तेजे वापर सारको जावंक जाय, खावपाचें उदक तें आनी येणारी झगड्यो आसात ते उदका लागून जातल्यो आनी म्हणून तें उदक सगळें एक्युमुलेटेड जाता तें उदक पंपींग करून सगळ्या पर्यंत पावोवपाचो 99% सॅटिस्फाय हे सगळे आंदोलक हे मिराबागचे सर्व तांकां आपयले मिनिस्टर आशिल्ले दोग जाण, सभापती आशिल्लो मुख्यमंत्र्यान तें सांगलां बॅरेज म्हणटी जावची ना आनी रिटेनिंग वॉल समज गांवच्या लोकांक जाय जाल्यार ते करता ती जावची ना. आता कितें तुमचो स्ट्रायक आहा ते तुमी कॉल ऑफ करतले काय? आतां लोकांकडे उडोवन ते वतले गांवांत इलेक्शन सगळें ठरयता. सरकारान एक कितें तरी बोर ऑप्शन दिला काय तुमकां वॉटर लिफ्ट करपाक जॅकवेल? सर आमी आतां सीएमा कडेन आमचे डिस्कशन जालें, आमी जे इश्यू आसलेले आमचे ते सगळे मांडलेले आसा. सीएमान आमकां क्लियरली सांगलां ही बॅरेज येवची ना आनी ह्यो ज्यो 2 सायटी ज्यो आसा जे पंप हावज येवपाचे आशिल्ल्यो ह्याय 2 सायटीचेर पंप हावज येवचो ना, रिटेनिंग वॉल ज्यो म्हणटाले तेय येवची ना. हो जो टोटल जो ह्या सायटीचेर जे कितें येवपाचो आसलेलो हो खंय तरी हो प्रोजेक्ट येवचो ना. जर ते बोर पंप जे बोरवेल करून जे उदक ओडपाचे जे पंपींग स्टेशन जॅकवेल जे म्हणटा ते तेणी सांगलां की जो तेंचो इंजिनियर येवन ते सायटीर धाडटले, जर दुसरी खंयची सायट जर आयडेंटिफाय करतले, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी लोकांक जर मान्यताय दिले जाल्यारच ते पंपींग स्टेशनाचेर मुखार वयतले. आनी ना जाल्यार जर लोकांनी जर तेजेर जर विरोध केलो जाल्यार तो पंपींग स्टेशन जावचें ना. आनी ही जी बॅरेज आनी जो बंदारो जो आसा पळय हो कंप्लिटली तो जावचोच ना म्हणून तेणे आमकां आतां सांगलेलें. तुम्ही पयलीं सांगलेलें की आमकां कांयच नाका, स्क्रॅप करा म्हणून. सो तुमकां ना हो स्क्रॅप म्हणल्यार कसो, आमी स्क्रॅप सांगलो ह्या सायटीचेर. ही जी सायट आसा ह्यो 2 ज्यो सायटी आसलेल्यो त्यो नोटिफायड लो लायंग एरिया आसा, थंय उदक भरतालें आनी हो बंदारो हो ते सायटींचेर न्हू. आनी आयज आमी तेच सांगलां ताका ह्यो 2 सायटीचेर जावचो ना आनी हो बंदारो म्हणटा तो येवपाकच जायना हें आमी क्लियरली सांगलां. आनी तेणें आमकां क्लियरली सांगलां की हो बंदारो येवचो ना, ह्या 2 सायटीचेर आपूण हें करना, मुखार व्हरना, आपूण परत एक जाय जाल्यार इंजिनियरांक धाडटा आनी दुसरी सायट जर मेळटा आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय जावन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेता. लोकांनी जर सांगलें ह्या हेजेर फक्त पंपींग करा, पंपींग करून उदक व्हरपाचें जे हेजेर पंपींग केलेलें पळय. आमी स्टार्टिंगच्यान एकूच म्हणलेलो आमचो उदकाक कोणाचो विरोध नासलेलो. आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणलेलो उदकाक विरोध ना, पूण तें खंय तरी न्हंयची वाट लावन डिस्ट्रक्शन करून लोकांचें हें करून न्हू.
तुम्ही खंयचेय जर बरे जर सायट जर आयडेंटिफाय करतात जेजो कोणाक जर इफेक्ट जावचो ना आनी लोकांनी जे कोण ओनर आसतले जावं सायडीचे जे लोक आसतले तेणी जर कन्सर्न दिलो आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी तेणी जर सांगले बाबा यू कॅन गो हेड जाल्यार तेणी मुखार वयतले आनी सीएमानी तेच सांगलां जर तुमी जर आमकां जर मुखार जर ते हें करपाक जर परमिशन दितले जाल्यार आमी वयतले ना जाल्यार हो ते प्रोजेक्ट आहा तो थंय सगळो काबार म्हणून संकेत बाबा हे तुमकां आतां नोटिफिकेशन बीन कितें काडटले ते तुमी ह्या तोंडी हाजेर विश्वास दवरतात तोंडी ना पळय सद्याक तेणी सांगलेलें आसा आतां ते जे तेंचे टॅक्निकल येतले आतां आमी हांगा 5 जाण हांगा येयल्ले आसा एक डेलिगेशन म्हणून येयल्ले आसा हांगा थंय खुबशे लोक बसलेले आसा आमी तेंच्या कडेन डिस्कस केल्या शिवाय आमचो जो कितें डिसिजन आसा तें आमी हांगाच सांगपाक शकना बाबा आमी स्ट्रायक कॉल अप करतले कंटिन्यू करतले हे आमी थंय वचून डिस्कस करतले फक्त आमी जे आमच्या सीएमा कडेन जी मिटींग जाल्या जी तेणें आमकां एश्युरन्स दिला ते आमी फक्त तुमच्या मिडिया मुखार मांडलेले आसा तेणें फक्त एट द प्रेझेंट जो हो प्रोजेक्ट आसा हो जो येवपाचो तेतून पंप हावस आसलेलो बॅरेज आसलेली आनी बाकीचे जे हे आसलेले तो खंय तरी ह्या जो आतां सद्याक सायट आसा थंय तो येवचो ना हे तेणें क्लियरली सांगलां उदक कित्या खातीर सांगला तेंच्यानी उदक असो मदीं पळय हो विशय आतां आमच्याक सिनियर हे आसा ही सगळे पदां बसयलेले मनीस आसा ते जाण जाल्ले मनीस आसात आज ते सांगतात ते क्लियर आसतले सांग भाई सांग तुम्ही क्लियर करा सांगा क्लियर मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांक उतर दिल्लें आसा हे दोनूय सायडीचेर कांयच जे काम चलता तेजें कांयच करचें ना बॅरेज ही जावची ना आनी दोनूय सायडीन रिटर्निंग वॉल ही जावची ना अशें रिटर्न दिला कितें रिटर्न दिवप नासता ह्या हितूर मिनीट आसतले आनी आमचो मुख्यमंत्र्याचेर सरकाराचेर विश्वास विनय बाब तुमी पक्षाचे अध्यक्ष आशिल्ले मागीर राज्यसभेचे खासदारय आशिल्ले सरकार तुमचोच आसा भारतीय जनता पक्षाचो हे इतले दीस 44 दीस तांकां आंदोलनाक कित्याक पडले आज तर एका दिसा भितर तुमी हे डिसिजन काडटाक जाल्यार आमच्या प्रदेशाध्यक्षा कडेन गेल्लेलो आसलें आनी थंयच्यान मागीर हेका चालना मेळ्ळी आनी हो आज दीस 99% तो मिराबागचो प्रश्न सुटलेलो आसा आमचो मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा आनी आंदोलक करता तेजेरूय विश्वास आसा आनी ते गांवच्या बऱ्या खातीर बसलेले आनी तांकां यश आयिल्लें आसा थँक्यू एक फोटो काडूया